डेप्युटी सीएम आणि आमचे जिल्हा पंचायत सदस्य तेजलबाई आणि आता सगळे आमचे सगळ्यांचे नाव येणार सगळ्या आमच्या नमस्कार करतो विठ्ठल रुक्मिणी नमस्कार आणि आमच्या माजी असलेले भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष भारतीय जनता पक्षाचा जय हो भारत माता की जय वंदे मातरम बाबू भाई तुम आगे बढ़ो हम तुम्हारे साथ हैं बाबू कवळेकर तुम आगे बढ़ो हम तुम्हारे साथ हैं मेजा प्रचाराचो जेव्हा नाजोन आजन प्रचार सुरू करपाक लागला आमी जमतात आणि आज जमता आसतना जे जमले आसा तेजो भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष दामू नाईक जे बाकीचे सगळे माझे वयले पदाधिकारी पंचायतीचे सरपंच तुझे सगळ्यांचे नाव घेना म्हाका न्ही कितें नाव येना तेन्ना मागता आतां ही मिटींग आमी आतां स्टार्ट करता आणि थंय 25 लोक नेले आणि म्हणून आज मुख्यमंत्र्यांनी बी आपले सगळे प्रोग्राम कॅन्सल केले आहेत सांचे आणि त्या खातीर हांकांय बी हांव म्हणजे मन काळजांतल्यान दुःख व्यक्त करता आनी श्रद्धांजली दिता. भारतीय जनता पार्टी ही एक आमच्या तळागाळात बारीक सगळे सगळ्या लोकांची पार्टी आणि जिल्हा पंचायतीचे इलेक्शन असताना आम्ही या खोला मतदारसंघात तेजल पागीचे नाव हे तुमचो अधिकृत उमेदवार म्हणून आम्ही जाहीर केले. त्याचबरोबर सगळ्या समाजां भितर आनंद व्यक्त करताना खोला हातूंतल्यान तुमची तिकेट जाली आमचो कॅन्डिडेट जिखलो अशें म्हाका सगळ्यांनी फोन करून सांगलें. पण तुमकां एक सांगपाक हांव मुद्दम आयला आमी घायार रावपाचे ना. आमी घायार करून रावले आमचो कॅन्डिडेट जिखलो म्हणून जर त्या तातूंत रावले जाल्यार आमकां मागीर मतांची ह्या टायमाचेर मागीर कोट खावची पडटा आनी ऐन टायमाचेर कितें दगाफटफय जावपाची शक्यता आसता. बाप शाणू वेळीपान फाटले 15 वर्सां हांगा जिल्हा पंचायतीचे आपलो सदस्य म्हणून काम केले. ताजे कामाची पोच पावती आसा ताजो लोकां कडेन संपर्क आसतलो ताजे सोफ्ट लोकां कडेन उलोवपाचें आसतलें ज्या तरेन तो मेळून मिसळून वागता आनी फाटल्या वेळाचेर जी ताका मतां पडिल्लीं आसा त्या मतांच्या आदाराचेरय आसत आनी तेजलाचो स्वभाव अजयाचो स्वभाव आनी बाकी सगळे तुमचे समाजान भितर बाकी समाजान किंवा बाकी समाजाचे भितरले सगळ्यांचे एकवट आसा त्या एकवटाच्या आदाराचेर तेजल जिखतले तातूंत तीळ मात्रय शंका ना. हो पक्ष हो जेन्ना तिकेट दिवपाचो वेळ जाल्लो त्या वेळाचेर मुद्दम म्हणून समाजाच्या प्रत्येक घटका पर्यंत पावपाचो प्रयत्न करता. आमी हे समाजाच्या एसटी समाजा खातीर आरक्षण आसतलें किंवा बाकीच्यो सगळ्यो हे सगळे येवजण्यो लोकां कडेन पावपा खातीर कोण आमकां योग्य आसा अशी सगळी चाचपणी करीत आमी हे सगळ्या हातूंत भितर सगळ्यांत पयले 40 मतदारसंघां भितर आमी 50 मतदारसंघां भितर आमी 40 आमी तिकेटी डिक्लेअर करून सुद्दां सोडले आणि मागीर उरिल्ल्यो ज्यो आसा ते मोगोक आमी 3 तिकेटी दिवन आनी बाकीचे 7 कडेन आमी इंडिपेंडंटाक सपोर्ट करून ह्या प्रचाराचो सुरवात केली. माननीय नरेंद्र मोदीचें एक स्वप्न आसा. ते स्वप्न म्हळ्यार कितें हो देश आसा तो विकसीत करचो गरीब उरचो न्ही. सगळ्यात पयलीं म्हळ्यार सगळ्यो सुविधा मेळच्यो. हांव शाळाचे जमनींतल्यान आयला आमी पळयलां की उदरगत कितें हो एक वेळाचेर एका घरांत साधन सुविधा नाशिल्ल्यो तो वेळ आनी आतांचो वेळ हो पळयत जाल्यार लक्षांत येता. आनी ज्या घरांत एक वेळाचेर संडास आसनाशिल्लो कोणाच्या घरांत उदक आसनाशिल्लें कोणाच्या घरांत लायट आसनाशिल्लें कोणाक खंयचे तरी जोडो हाडचो पडटालो कोणाक ह्यो सगळ्यो ह्यो त्रास जाताले की गरिबीतल्या लोकांक त्रास जाताले. हे त्रास कोणें जर पयस करपाक जर गेलो जाल्यार तो नरेंद्र मोदीच्या भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आनी ताणें सगळ्यांच्या घरा पर्यंत सगळ्यो येवजण्यो पावोवपाचो जो संकल्प केला तो आयज पर्यंत पावत आसा. हे सगळें करतना मनोहर पर्रीकाराचे मुद्दम म्हाका याद येता. कारण गोंयांत पयलें जें सरकार जालें तें मनोहर पर्रीकाराचें सरकार जालें आनी ताजो जर सगळ्यांत जर पयलो जर स्कीम आशिल्ली ती ताणें जाणट्यां खातीर सुरू केली. हे याद कित्याक लागून करता की आमकां खुबश्यो गजाली आमी विसरतात आनी विसरतात आनी मागीर आयचे उलयतना मागीर आमी एकमेकाचे उणी धुणी आसा ते काडपाक तयार करतात. हांव सुद्दां जेन्ना ल्हानपणाचेर प्रचार करतालो तेन्ना खंय तरी गेल्यार कोणाच्या दारान गेले बरोबर आमकां पयलीं काळ पडटाली आयले चोर मत मागपाक म्हणटाले. पण ती स्थिती आतां उरूना कारण आयच्या घरांतलो प्रत्येक भुरगो शिकला
तो घरातलो तो भुरगो शिकिल्लो आसा, त्याच्या हातान मोबायल आसा, तो रोखडो आवयक सांगता किंवा कोणाक तरी घरात बापायक सांगता, आवो ते तशें ना, हे नरेंद्र मोदीन आमच्या खातीर केला, हे आमकां ही स्कीम आमच्या भाजपा सरकारान मनोहर पर्रीकरान केल्या, हे आमकां जर कोणा दिला जाल्यार त्या बाबू कवळेकरान आमकां पास करून हाडून दिला, हे कोणें केलें जाल्यार त्या शाणू वेळेपान ते वखद कोणच्या फायली पास करून हाडून दिला. हे सांगपाचें काम आयज जर कोण करता तर हो भुरगो जो आसा तो घरात शिकलेलो भुरगो करता. पयली गजाली ह्यो कळनाशिल्ल्यो. जशें आतां म्हणलें ते प्रमाणे म्हाका आमकां आमच्या अध्यक्षाक अशें बेगीन वचपाचें आसा. मुख्यमंत्री आनी सगळ्या बरोबर तेंची सभा आसा, कित्याक एक मिटिंगेक तितलो टायम काडपाक मेळना. ते आमच्या मतदारसंघाक सकाळीं 9 पावले, बारश्याक आमचे 9 ते पावले, 9 ते आमी हांगा 11 साडे 11 म्हणलें पूण हांगा एक जाय आसा. तर हांव चड टायम घेवचो ना, कित्याक खोला बद्दल आनी ह्या भागाचे सगळे कार्यकर्त्या बद्दल आनी खास करून आमचे उमेदवार पळय आसा तेजल, तेजो घरकार आसलो भाव अजय, हेंचे बद्दल वेगळी सांगपाची गरज ना. काल सुद्दां आमी आमचे मोठे प्रमाणात आमचे बेतूलकार भाव आसात. काल आमची घराण्यांनी मिटींग जाली, बेतूलकार भावांची मिटींग जाली. तेमी म्हणलें आसा की बेतलाक आमी हे कशें काम करतात ते सांगिल्लें आसा, त्या सगळ्या हांगा आयिल्ले आसा. काल खोला पंचायती वतीन आमची पंचायतीची मिटींग जाली, तेन्ना आमी काही रणनीती ठरयिल्ली आसा. भावान एकच म्हाका शर्मा आमच्या शेंडात म्हणटा ताका हांव शाबासकेन पुरवी दिता, कित्याक गेल्ली फावटी तो 3000च्या वयर मतां जिखून येयल्लो. आयज जर आनी कोण जालो कोण म्हणटालो की आपूण 3000 प्लस मतांनी जिखून जर येयलो जाल्यार आपल्याक हे फावटी आपल्या बायलेक किंवा आपल्या सुनेक कोणाक तिकेट दिवपाक, ती सून डॉक्टर आसा, तेणी तसो डिमांड केला ना. तेणी म्हणलें ना आपूण ती फावटी टर्म केला, आतां आनी कोणाक दिवचें. आनी तेणेच हांव सजेस्ट केला बाय तेजलाचें, आनी आयज तेजलाक आमी पक्षान एकाचे उबावणो केल्लो आसा. आयज तो सगळ्यात पयलीं जर कोण आमच्या घराण्यांनी जर कोण घेवन आसा तो बाबू आमचो शेंडात ताका पयलीं घेवन भोंवता. काल म्हणटा बाबू बाकी सगळी पंचायत सरपंच सगळे आमी घेवन बसलेच, बाबू कृष्ण आसतले, बाकी पंच आसतले, मंडळ अध्यक्ष आसतले, प्रियंका आसतले. पूण तेच्या पयलीं सुरवातीक एक पयलींचो झेडपी जावन आपूण कसलो राग विसरून न करता आयज खांद्याक खांद लावन आपलो अनुभव जो आसा, जे ह्या पंचायती आसतलो, बेतूल आसतलो, जे श्रीस्थळ आसतलो, आगोंद आसतलो, कित्याक ताका भरपूर अनुभव, कित्याक तो पयलींच्या मंत्र्याक बांदेकारा साकून ताका अनुभव, ताजो PA म्हणटरी खूब वर्सां काम केलें, ताका सगळे काणकोण मतदारसंघाक सुद्दां बरी पकड. अशे पद्दतीन आयज आमकां बऱ्यापैकी जशें आमी त्या आनी आतांच उलोवप केल्लें, आमचे व्हडले बाब आसा ते थंय सपोर्ट केलो, तसो आमचे शेंडातांनी मोठी मनान म्हणटा सपोर्ट केल्लो आसा. बाबा आयज तेजेर बायक जिखपा व्हडलें टेन्शन ना अशें म्हाका दिसता. पूण जिखपाक हें ना, टेन्शन ना, हेजो तुमी घाण रावूं नाका. हांव आतां बारशा उलयतना तेंच केल्लें. आमच्या म्युनिसिपालिटी उपरांत 2 पंचायती व्हडल्यो आमच्यो. नंबर 1ची पंचायत आमची खोला आनी नंबर 2ची पंचायत आमची बारशा. हे 2 आमच्यो व्हडल्यो पंचायती. हे 2 पंचायत म्हणून आमची 12,000 मतां लगभग. म्हणजे तुमी मोठी पंचायत 5,500-6 हजाराची पंचायत तुमची चडांत चड आमी लायटली घेवन आसा, चडांत चड मतां आमी खेचून हाडची पडटली. हांव ह्या वार्डाची पंच मेंबर आसा. पयलीं खोला पंचायतीचे डेप्युटी सरपंच म्हणून आसलें. म्हाका म्हाजें काम पळयन म्हाका पक्षान म्हाका दावेदारी म्हणून ठरयिल्लें आसा. हांव भारतीय जनता पक्षाचे आभार व्यक्त करता. तेमी विश्वास दवरून म्हाका आज मुखार धाडला आनी जितली लोकांची जी कामां आसा, जर हांव निवडून येयलें न्ही जाल्यार हांव ती कामां पूर्ण करपाक प्रयत्न करतलें आनी लोकांक सदां मदत करतलें. कितें आसा ह्या वटेन तुमगे उदकाचे इलेक्ट्रिसिटीची कितें प्रॉब्लेम आसा? आमची उदकाची प्रॉब्लेम आसली. आतां सद्या आमची पायपलायन जाल्ली आसा ऑलमोस्ट. इनॉग्रेशन केली म्हणटनी काम चालू करतलें. हांव मागता की बेगीच्या बेगीन आमचें तें काम चालू करचें म्हण. हे जे आज तुमकां श्रीस्थळ साकून ही पंचायत येता, तुगे ही होम हेतू आसा, तर होम हेतू तूं कितली वोट काडपाची हें करतलें? कित्याक पयलीं जेन्ना हांव पंच म्हणून रावल्लें पळय तेन्ना म्हाका म्हाजे गांवचे ऑलमोस्ट 80% लोकांनी म्हाका वोट केल्लो. आनीक म्हाका म्हाजी गांवच्या लोकांचेर खात्री आसा की ते म्हाका बहुमतान निवडून हाडटा म्हण. म्हाका लोक अशी सगळे लोक वळखता, आमचे गांवचेय बी. आनीक हांव श्रीस्थळ पंचायत, आगोंदा पंचायत आनीक बेतूल पंचायत लोकांच्या कडेन मागता की तेमी म्हाजेर विश्वास दवरून म्हाका निवडून हाडचें म्हण. जिल्हा पंचायतीत आतां 3 मेंबर आमचे खोला हितूंतल्यान आसात, खोला पंचायतींतल्यान आसात. ह्या